कामुर्ले शापोरा न्हंयचे राखणे वणटीच्या कामाक सुरवात जाल्या। तेच बरोबर कामुर्लीच्या सत्पुरुष देवळाच्या हॉलाच्या बांदकामाचो बुनयादी फातरय बसयला। दोनय कामांक वेग मेळटलो अशी आस्त कामुर्लेकारांनी उक्तायल्या। लोकां खातीर शापोरा न्हंयची राखणे वणत खूप महत्वाची। तिच्या कामाक सुरवात जाल्या। खूप वर्सांची मागणी चालीक लागल्या देखून लोकांनी खोशी उक्तायल्या। ऐकात कामुर्लेच्या उपसरपंचाक। सगळ्यांत पयलीं खूब बरें दिसता की खूब दिसान काम मांडलेलें आसलेलें आनी जेची आमी खूब आतुरतेन वाट पळयतालीं तें आमचें आयज सावड्डेचें काम हांगसर आयज ताचो शुभारंभ जाल्लो आसा। आनी दुसरें काम आमचे सरपंच सदांच म्हणटाले की आमचो देवळाचो हॉल सदांच कोणाक एकूच आसतालें एक आमचो हॉल जावचो म्हणून। आयज फायनली खंय काम करपाक खंय शुभारंभ जाल्लो आसा आनी ह्या खातीर हांव खरेंच आमचे भाईचे अभिनंदन करता तशें आमचे सरपंचाचे सुद्दां कित्याक तेका सुद्दां खंयचेंय काम जावपाक अशें आयज गेलें फाल्यां काम जालें अशें नासता की तेकाय खूब उडबस करची पडटा आनी तेची धांवपळीचें काम सुद्दां आमच्या सरपंचान घेतलेलें आसा। तेचो आयज परिणाम आमकां हांगा मेळिल्लो आसा। तशेंच मागता तशें आमच्या एमएलएच्या हातून खूब कामां जाल्लीं आसा आनी आजुनूय जातातूय। खुबशी पेंडींग आसा ती बी करपाचो बेगीच्या बेगीन प्रयत्न करता बाई। सो हांच्या खातीर सुद्दां हांव बाईक देव बरें करूं म्हणटा आनी जी कितें पेंडींग उरलेलीं कामां आसा ती बेगीच्या बेगीन तेणी करची म्हणून। देवस्थानाच्या हॉलाक सुमार 1 कोटी खर्च येतलो। काय अडचणींक लागून कळाव जालो। आता वेगळीच मंडप लोकांक वापरपाक मेळटलो। पर्यटकांची बरी तरतूद जातली। थळावो आमदार आणि मंत्री निळकंठ हळणकारान सांगले। या देवस्थानचे अध्यक्ष बापू पेडणेकर आणि कॉन्ट्रॅक्टर राज पत्रकार हांगासरले पत्रकार आनी प्रेमळ भावना भेटिनो आमी हांगा उतर दिल्लेच की आमी मंडप बांदतले। आमी प्रयत्न केले मंडप काही सोपोस्कर बेगीन जावपाक अडचणी येता आनी ह्या खातीर जशें आमी लक्ष्मी पुजनाचे हॉल बांदलेले तेन्ना आपा सरपंच आसलो तेन्ना आमी प्रयत्न केले की एक 14 उताराचे जावं टॅक्निकल जमनीचे वेव्हार येता म्हणून आमी अशें कोणाक सांगलें आनी त्या टायमार तें ल्हानशें मंडप बांदलें। त्याच बरोबर आमचे कडेन एक CSR फंडांसून एक मनीस येलो तेणें खुबशे 3 व्हिलर दिल्ल्यो किंवा CCTV कॅमेरे अशे पद्दतीचें काम चालू केलें। तेणें त्या टायमार आमकां उतर दिल्लें की हो मंडप 1 कोटी रुपया वापरून आपूण करता म्हणून आनी करता करता तेन्ना तो बॉम्बेची व्यक्ती आसल्या कारणान खंय तरी टायम जालो आनी कांय टॅक्निकल कारणान खंय तरी तो अडचणी येयलो आनी तो अडचणी येयल्या उपरांत हो प्रोजेक्टाक आमकां खंय तरी वर्स 1.5 वर्स आमी फाटीं उरले। पूण तेजो वेळ ना घेता आमी जशें उतर पाळ्ळा त्या प्रमाणे आमी पयलीं तेणें सांगचे पयलीं आमी फायल तयार केल्ली पूण जेन्ना तेणें सांगलें की तो बांदतले बऱ्या पैकी जातलें आनी वेवस्थीत जातलें अशें आमी धरून केलें म्हणून आमचो थोडो वर्स टायम गेलो पूण शेवट आमी आसा ती फायल परत तयार केली आनी आयज आमी आमच्या उदयान सांगल्या प्रमाणे 1 कोटी तेच्या वयर हें हॉल आमी बांदता। तुमी जाणा आसतले की गोंय राज्यान सरकार आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री तेच्या अंडर आमी कितकीशींच कामां तेणें आमदार ह्या आमदाराचे एम्युनिटी फंड म्हणून तयार केला आनी त्या माध्यमांत खुबशीं हॉलां आयज आमी वागडे बांदले आमच्या शिरसय एक बांदले पिर्ना आनी एक पिर्ना खुबशीं कामां आमी त्या बरोबर बाकीचीं कामां घेतली। खरोखरच पयले सुवातेर आमी सगळे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां देव बरें करूं म्हणून कारण जे हे फंड आसता हेका चड कडकडीन नासता डायरेक्ट फंडाची वेवस्था जाता म्हणून आनी ज्या तरेन आमकां बरो कॉन्ट्रॅक्टर राज म्हणून गावला वाळपयचो हो बऱ्या पैकी कॉन्ट्रॅक्टर आनी हो म्हाका दिसता एक 5-6 म्हयन्या भितरूच हे हॉल रेडी करतलो म्हणून।